पयलीं पासून जी आमची समाज वेवस्था आसा पळय न्ही, त्या वेवस्थेन ऑलरेडी दादल्यां खातीर वेंट आउट करपा खातीर खुबश्यो स्पेसीस आशिल्ल्यो. करेक्ट. लायक आमचे गांवांत बसताले, बरोबर. गजाली मारताले आनी हय. बांकड्याचेर बसून गजाली बी सारकें. मारताले. सो त्यो ना, ताजोय इम्पॅक्ट जाला सद्या. हय, खूब प्रमाणान पळोवपा येता. बिकॉज आतां आमी जशे जाणटे नेणटे, म्हाका याद आसा दिवचले शिवाजी मैदानार पप्पाचे कांय मित्र आसताले आनी जाणटे ते सगळे बसून सांज पर्यंत गजाली मारप आनी मागीर रातचे आपआपले सगळे चलत घरा वताले. सो कितें जातालें, दिसभराचो जो वर्क प्रेशर किंवा जे रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसा तातूंतल्यान एक रिलॅक्सेशन म्हणून जाताल्यो आनी त्या गप्पा गोश्टींतल्यान मातशें रिलीफ जातालें आनी प्रत्येक दादले आपल्या घरा वताले. आयज तो प्रकार उरूं ना. आयज आमी घरा पावतकूच घरांतल्यो परत रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. तेन्ना दोनूय स्पाउजीस वर्कींग आसता, सो परत घरा येवन घरांतल्यो कांय गजाली सुद्दां आसता आनी ताजो मागीर त्या खातीर तो एक फ्रेंडा कडेन वेंट आउट करपाचो मार्ग किंवा एक रिलॅक्सेशनचो हेंच सोंपून गेला आनी मागीर तो प्रेशर क्रिएट जायत. तुम्ही पळयतात GNH.